A massive banyan tree collapsed near the Ganpati temple in Kaswada, Talavli, crashing onto the house of Parvati Naik and Narsina Naik. Both homes were completely damaged, but fortunately no injuries were reported. रात्री पिपळ पडलो डायरेक्ट 2 घरांचेर पडलो. एक रामदास भितून आणि एक गाडी आसली थंयसर. गाडी आसली ती राती फायर ब्रिगेडीक कॉल केला आनी लायटीचो स्पार्क गाडी एक्टिवा डॅमेज जावना. लायट ते मागीर काडली लायटीकारांक आपयले लायटी हें केली. राती वरेता मागीर सगळें कांय वाट सगळी बंद जाली. ती दोनूय घरांक भरपूर डॅमेज जाली. फायर ब्रिगेड राती येयल्ले आनी आतां सकाळच्यान येवन ते पाटी सगळी. कितल्यांक पडले? राती 6 जाणां. तुम्ही कोण आशिल्ले घरांनी त्या? आमी शेवटी सायडीचे घर आमचें म्हणल्यार आमचें जॉयंट घर. शेवटी नासलें आवाज घराक जाले म्हणून कितें पडलें तें कळना. भायर येवन पळयत जाल्यार फूल सकट पडला. कोणाक मार बी कसो? कोणाक मार बसना कित्याक ती दोनूय घरांची ती आपआपले थंय आसता सेपरेट दुसरे कडेन राव. चवथी दिवाळी तशीच जाता. आज सकाळी काडटाना हांव पिपळ पडलो न्हू. सो आमचो काम आतां करपाक चालू आसा क्लियर करून. सो आमी ऑलरेडी जेसीबी मारता पूण आमच्या हितून तें जावचें ना. आमकां जेसीबी आनी क्रेन जाय पडटली कित्याक ते व्हडले आसा. आमची इक्विपमेंटान आमचेर जावचें ना. आमचेर जाता तितकें काम आमी आमचें चालूच येयला. तुमकां कॉल कितल्यांक आयिल्लो? जेसीबी हय सांगला कन्सर्न म्हणटा सांगला. नाही, तुमकां कॉल कितल्यांक आयिल्लो? काल सकाळी येयल्ले. आमी आतां येयल्या. सो सकाळी क्रू आसलो तेंच्यांनी काम केलां. तुमचें काम आतां आमी कंटिन्यू करता. चड डॅमेज जाल्या आतां घराचे 2 घरां डॅमेज जाल्या. 2 घरां. ओके, सांज सुद्दां जातलें क्लियर? आमी सांगूं शकना कित्याक जेसीबी येता क्रेन येता तेजे हिसपान आमचें काम जातलें.